म्हजो फर्स्ट बूक सब्जेक्ट 7. सो फर्स्ट बूक म्हाजो सब्जेक्ट 7. सो ह्या बुका फाटी म्हाका एक असे 4-5 महिने लागले म्हाका फूल बुक रेडी करपाक. म्हटल्यार एक स्टोरी डिसायड करपाक म्हाका एक वर्स भर लागले. लायक एक वर्स फूल जी स्टोरी ड्राफ्ट करपाक लागली म्हाका कशें कितें आसता तें. आनी ती सगळी स्टोरी एकत्रच करून मागीर ते कशी बुकान फॉर्म करपाची ते घालपाक. नाल्यार पयली स्टोरी नाशिल्ली, फक्त एक सिनेमा करपाक एक आयडिया आशिल्लो, स्क्रिप्ट आशिल्लो, ओवरव्यू आशिल्लो. मात तो मागीर त्या फिल्डान वचूंक मेळना म्हणून बुकान बरयलो. सो ते एक्सटेंड करपाक ते खंयचे सीन्स खंयच्या पेजीर येवपाक कितले चॅप्टर जे आसता ते आमचे स्प्लीट करपाक थोडो टायम लागलो. सो ताका 1-2 म्हयने गेले. आनी मागीर वर्ड्स कारण हे बूक असो नॉर्मली बरोवन म्हाका फायदो नाशिल्लो, कारण सगळे बुकां तशीच आसतात. सो ते एक्सक्लूड करून आमची एक नवी आयडेंटिटी दिवपाक बुकाक थोडी अशी वर्डां यूज केल्ली आसा. आनी मातसो ब्रुटल एक्सपिरियन्स दवरला, रॉ एक्सपिरियन्स. सो तो करपाक 1 म्हयनो भर गेलो. सो टोटल बूक सगळो बरोवन म्हाजो रेडी जालो आतां ह्या वर्सा. आनी तो प्रिंटींग पब्लिशिंगा खातीर 2 म्हयने गेले. सो तुका हाजेर आतां तुका कशी आयडिया येयली की आपणाक हें करपाकूच जाय, कशें मनान येयलें तुज्या स्टार्टिंगूच आनी आपणाक हें करूंकूच जाय कंप्लीट आनी अशें तुजें कितें अशें म्हाका अशी मनान आयडिया केन्ना येयली तेन्ना म्हटल्यार म्हाका फिल्म इंडस्ट्रीन वचूंक मेळूना पळय, अशें कांय नाशिल्लें स्कोप. मात म्हाका ही स्टोरी लोकां कडेन पावोवंक जाय आशिल्ली, दाखोवपाक की हांवूय कितें करपी म्हणून अशी स्टोरीज आसता. आनी थोडे हॉरर बुक्स जे आसता ते स्पिरिट्स सुपरनॅचरल पावर तितूनूच हे आसता. सो ते म्हाका नाका आशिल्ले, कितें वेगळें जाय आशिल्लें लोकांक भिवोवपाक. सो असो फील करूंक जाय आशिल्लें की सिनेमाची इंटेन्सिटी सुद्दां बुकान मेळूंक शकता. आनी आजकाल बुकां जे लोक वाचपाचें कमी केलां ते म्हाका परत स्टार्ट करूंक जाय आशिल्लें. सो तेज्या खातीर हांवें सब्जेक्ट 7 बरयलो. आनी म्हाका जाय आशिल्लें की तो लोकां कडेन पाविल्लोच जाय आशिल्लो, कारण लोकांक वाचून कळोंक जाय की बुक्सांनी तुका सिनेमा असली आवड मेळूंक शकता आनी बुकानूय ती पावर आसा जी आजुनी ह्या जनरेशनान चलपी. ओके. सो तुका सपोर्ट कसो मेळ्ळो सगळ्या कडल्यान? सपोर्ट पयलीं हांवें कोणाक सांगूंक नासलें हांव बूक बरयता तो कंप्लीट जायसर. सो तो सांगतकूर हांवें जेन्ना घरा सांगलें तेन्ना खूब सपोर्ट मेळ्ळो. आनी ती पब्लिशींग टीम जी आशिल्ली तेंच्यांनी खूब सपोर्ट केलो. लायक सगळे तेंच्यांनी कशें करप ते सगळें सांगलें. बूक कसो आसूंक जाय, कितें आसूंक जाय, कशें वचप ते सगळें सांगलें. आनी पब्लिशींग टिमा कडल्यान सपोर्ट फ्रेंड्सां कडल्यान मेळ्ळो की बाबा तूं बरें बूक म्हणून जावपी. आनी खूब जाणांनी असो चॅप्टर बाय चॅप्टर रिव्यूय दिल्लो म्हाका पयलीं की अशें भिवूंक शकता तूं, हॉन्टींग आसा. आनी तितून म्हाका मोटिवेट जाल्लो हांव की बाबा हो बूक बरो भशेन जातलो म्हणून. सो त्या मोटिवेशनान हांवें बूक बरयलो.